एक ल्हान कळोवणी, car number G 07 L 4862. परतून सांगता, G 07 L 4862 हाच्यो हेडलायट्स ऑन आसात, मातश्यो ऑफ करच्यो. प्रितीच्या बाबा भयणी न्हू, बागयोन जुजेबाज आमचे गोंय दामांव दियोसदीच्या आस्काराचे परबेची 9 दिसांचे तयारेंत आमी आसा. आयज नोव्हेनाचो चवथो दीस, 10 जानेवाराची बुधवार, आनी हो दीस आमी भेटयता खेरीत भाशेन दियोसेजीच्या समेस्त विधवांक, अनाथांक, जाणट्यांक, समेस्त वावराड्यांक आनी गोंयचे संस्कृती पासत वावुरतल्यां पासत. आयज आनी आख्या मिसान आमी मागता आमच्या वाराडां पासतूय. आनी 2 वाराद आमचे पोंदेगात आसतले, सकाळीं सियोली वाराद आनी सांजे पणजे वाराद, 9:15 मिसाक सकाळीं आनी 4 वाजता सांजे. आतां ह्या मिसाक खेरीत मुखेल याज्ञीक आनी प्रवचन करपी याज्ञीक फादर दोनातो रॉड्रिगीस, रायतूरचे सेमिनारीचो रेयतोर, आमचे मोदेकात ही मिसाची भेट आमकां भेटयतलो. तुमच्या सगल्यांच्या नांवान आनी रेयतोराच्या नांवान ताका आनी तुमकां सगल्यांक हे मिसाचे भेटेन माये मोगाचो येवकार आमी दिता. पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया देवा मुखार उबो रावच्याक. देवा मुखार उबो रावच्याक आमचे मोदल्या फावो कोणा, फावो नासतना फुग्या मोगा देवान आमकां एकठांय केल्या. फावो नासतना फुग्या मोगा देवान आमकां एकठांय केल्या. कानार पडो जाल्यार जिवो कोणूच उरो, कशामकां जिवीकुच्या आयज देव आमचो उलयतलो. कशामकां जिवीकुच्या आयज देव आमचो उलयतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, देव मनशां लागीं वेगवेगळे तरेन उलयता. खेरीत भाशेन आपल्या उतरांतल्यान, संस्कारांनी आनी मिसा भेटेंतल्यान आमी ताचें आसणें अणभवता. पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाच्या मोगाची चीट. जो कोण ही चीट वाचता आनी वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करता तो आपलो संबंद देवा लागीं, भावा भयणां लागीं आनी सृश्टी लागीं गोट करता. भाग्यवंत जुजे वाजान आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान शुवर्तमान परगटलें आनी दुसऱ्यांक देवा मोगाचो अणभव दिवन एकचार बांदलो. आयच्या सेवाधर्माचो विशय बागेवन जुजे वाजान उतरान आनी कोरणेन जेजूचें शिववर्तमान परगटलें. ताचे भाशेन आमी देवा उतराचे गोवाय जावया. आमी देवाचें उतर वाचून आनी नियाळून ताच्या मोगान भरूंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. ह्याच देवा उतरांतल्यान अणभवलोल्या मोगाक आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान गोवाय दिवंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. आनी मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या मिसांत आमी खेरीत भाशेन ह्या इंतेसांवा खातीर मागतल्यो. फामिलीक बरी भलायकी आनी सगळीं बरेपणां फावो जाल्ल्या पासत देवाक दिन वाचता आनी मीस भेटयता वेल्फिया कार्दोज. आमकां दर एकल्याक आमची खासगी इंतेसांवां आसात, आमच्या घराब्याच्यो गरजो आसात, आमचे प्रश्न आसात, आमचें दूख आसा, आमच्यो गरजो आसा, तें सगळें देवाच्या हातांत घालुया. आपले खातीर माग म्हूण आमच्या लागीं मागलां तांचोय उगडास करून तांकांय देवाच्या हातांत घालुया. आनी आमी सगळीं पातकी म्हूण ओडकून घेवन आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्वपोतविधार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून थोनान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपोत विधार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा, तुज्या ह्या निका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या संत जुसे वाजाची देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पोरचेक तुवें तुजे पवित्र सोबीक हासयेच्या शिमा पर्यान पोरजोळ आयली. तुज्या चाकरान तुजें दैवीक उथोर परगटलें आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोली. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट तुवें घाली. आतांय तुजी दयाळ दिश्ट तुजे पोरजेचेर आनी आमचेर घाल म्हूण आमी मागता. तुजे बोजोतीन आमचो भावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदार आमकां कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवत चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. साम्योलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी भुरगो साम्योल एलीचे नदरे काल सर्वेस्पराची सेवा करतालो. त्या काळार सर्वेस्पोर मनशां कडेन उलयलोलो चडशें आयकूंक येनासलें. दर्शनाय चडशीं मेळनासलीं. एक दीस एली आपले सदांचे सुवातेर आड पडलेलो आनी ताचे दोळे जमीन बोरमेलोले देखून ताच्यान कांय पळोवंक जायनासलें. देवाची पणटी अजून पळोवंक पालोवंक नासली आनी देवाची आर्क पेट दवरलेली ते सर्वेस्पराच्या पवित्र स्नानान सामियल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामियल, सामियल. ताणें जाप दिली, ओ पळय आसा. आनी रोकडोच एलिशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, ओ पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदूंक वच. तो वचून न्हिदलो. आनीक एक पावट सर्वेस्परान उलो केलो, सामियल, सामियल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें, ओ पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन प्रतिपाल केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदूंक वच. साम्यल सर्वेस्पराक अजून वळखनासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कोलीत करूंक नासलें. तिसरे पावटी सर्वेस्परान साम्योलाक उलो केलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण म्हाका आपयलाय? सर्वेस्पोर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें साम्योलाक म्हणलें, चल न्हिदूंक वच आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण, उलोय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच साम्योल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पोर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी ताणें आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो, साम्यल, साम्यल. साम्यलान जाप दिली, उलोय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. साम्योल वाडोवन वेतना सर्वेस्पोर ताचे सवें आसलो आनी सर्वेस्पोर उलयतालो तितलीं उतरां तो सोकला पडूंक दिनासलो. हे परी साम्यल देवाचे प्रवादी म्हूण आख्खें इस्रायल दान तें बेर्शेबा पुर्यान वळखूंक पावलें. देवाचें उतरें. आमचो जबाब, बापा हांव येता तुजी कुशी करूंक येता. सगळीं म्हणुया, बापा हांव येता तुजी कुशी करूंक येता. आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर वडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्ड्या देवांक बसतल्या फितुऱ्यां बरोबर भोंवना तो कोरेंच बागी. जबाब, बापा हांव येता तुजी कुशी करूंक येता. योद्न आनी भेटोन्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उत्के केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय, तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. जबाब, बापा हांव येता तुजी कुशी करूंक येता. तुजे कुशेक हांवें पालो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या ग्रंथांचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजान तुजी स्मृतीचो हांव मोग करतां. जबाब, बापा हांव येता तुजी कुशी करूंक येता. सदांच तुजें प्रामाणीकपण व्हडले सोबेंत हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव दांपून दवरचो ना, हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब, बापा हांव येता तुजी कुशी करूंक हांव येता. उद्गार. Sorvespora, soy, soy, soy. Sorvespora, soy, sorvespora. सोर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकता आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करता. सोर्वेस्पोराक सोय, सोर्वेस्पोराक सोय, सोर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. सोर्वेस्पोराक सोय, सोर्वेस्पोराक सोय, सोर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी सुवावा सांगाती जेजू सामको सिमाव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू जोरान आतुनार पडलोली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामूस करूंक लागली. सांज जातूच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगल्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सोरशी हाडली. ताच्या दारार नगरभर जमून खेट जाली आनी जिनसां बासांच्या खूब बोल्लीकारांक ताणें बोरीं केलीं. जायते देंवचारूय काडले, तरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुर्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटूच तांणी म्हणलें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिलियांत भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनी भयणींनो, भाग्यवंत जुजे वाजा भाशेन उतरांनी आनी करणेन आमी शुभ वर्तमान परगटूंक आनीक ह्या शुभ वर्तमानाक आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी आमी गवाय दिवंक आयच्या दिसाचो विशय आमकां आपयता. देवाच्या उतराच्या बोळान आनी देवाच्या मोगान पडून मोगाच्या भावांनी भयणींनो, जायती आमची भावां भयणां देवाक आपल्या जिवितांतल्यान गवाय दितात. जायत्यांनी आदी जेजूक गवाय दिली, देवाच्या मोगाची गवाय दिली. घडये आमच्या घरच्यांनी पासून देवाचें उतर आयकून देवाची ओळख घेतली आनी आपल्याक मेळ्ळलो देवाचो मोग तांणी आपल्या उतरांतल्यान आनी करण्यांतल्यान सरभोंवती वांटलो. जायत्या जाणांक घडये त्रास पडले, धुमाडोय सोदचो पडलो. 1920 ह्या वर्सांनी मोगाच्या भवानी भयणींनो, राशियेंत, रुसिया, रशिया हांगासर स्टॅलिन हाची खबर घडये आमी जायती जाण जाणात. हो राशियेचो फुडारी आसलो आनी तो राशियाचो फुडारी आसतना आमी जाणा कम्युनिस्ट, तो देवाक ना म्हूण देवाचें उतर पासून वाचूंक, देवाक बसूंक कोणाकूच दिनासलो. ताणें जायत्या क्रिस्ती लोकांक धरून बणकणीन घातले. ताणें लोकां लागीं आसलेले ते बायबल, ती पवित्र पुस्तकां काडून घेतली आनी ती एके सुवातेर जमा करून एके स्टोर रुमांत कशी दवरली. कोणाकूच ती व्हरूंक, ती वाचूंक परवानगी नासली. हालींच्या वर्सांनी मोगाचे भाव भयणी न्हू, ज्या स्टोर रुमांत इतले हजारांनी हे बायबल आसले, पवित्र पुस्तकां आसली, ती एके भाशेन काडूंक म्हूण ट्रक गेले. ट्रकांनी लोकूय गेलो आनी जो लोक थंयसर वेतालो ते काडून काडूंक तांकां सरकार पयशे दितालो. तेन्ना मोगाचे भाव भयणी न्हू, एक तरणाटो हेरां बरोबर थंय गेल्लो आपल्याक पयशे मेळूंक जाय म्हूण आनीक बायबल एक भाशेन एके सुवातेर साकून दुसरे वाटेन व्हरूंक, दुसरे सुवातेर व्हरूंक आदार करत आसतना ताच्या हातांत एक पवित्र पुस्तक आसलें. तें ताणें एक भाशेन उगडलें तेन्ना ताका पयलेच पेजीर बायबलाचे ताचेच ताचे शेमायचो, ग्रँडमादराचो ताचें नांव, तिचें नांव, तिची सोयी ताचेर मेळ्ळी. ओ भुरगो, ओ तरणाटी, मोगाचे भाव भयणी न्हू, युनिवर्सिटींत शिकतालो. देवाचेर भावार्थ ताका नासलो, वाळेस कसो आसलो. He was a hostile person. दुसऱ्या लागीं झगडटालो. ओ तरणाटो, मोगाचे भाव भयणी न्हू, एग्नोस्टीक कसो. जेन्ना ताच्या हातांत तें पवित्र पुस्तक पडलें आनी ह्या पवित्र पुस्तकाचेर ताणें आपल्या ग्रॅनीचें, आपल्या शेमायचें नांव पळयलें, तेची सोयी पळयली, तेन्ना मोगाचे भाव भयणी न्हू, तो बायबल घेवन तो नाच जालो. ताका सोदूंक थोडे भोंवंक लागले आनी तो नाच. तेन्ना तांकां, मोगाचे भाव भयणी न्हू, ओ तरणाटो एके कोणशाक बसून आपल्या हातांत हें पवित्र पुस्तक घेवन रडटालो तो तांणी पळयलो. मोगाच्या भावांनी भयणी न्हू, ताचे शेमायक जिणे आपल्या जिवितांतल्यान देवाच्या मोगाक साक्षी दिल्ली, जी आपलो भावार्थ एके भाशेन सभी माजार दाखयताली, तिकाय बणकोण फावो जाल्ली. ती मरून गेल्ली, बणकोणींत मरून गेल्ली. मोगाच्या भावांनी भयणी न्हू, हो तरणाटो के भाशेन सगलोच काचाबूल जाता. इतले इतलीं पवित्र पुस्तकां तुवें आसलीं, फकत एकूच पवित्र पुस्तक ताणें उगडलें आनी तें पवित्र पुस्तक ताची ग्रॅनीचें आसलें, ताची शेमायचें आसलें. आपली शेमाय देवाच्या मोगान जियेली, आपली शेमाय भावार्थी आसली, आपली शेमाय कोण भाशेन भावार्थाक लागून गवाय आपल्या जिवितांतल्यान दिवंक पडली हें तो नियाळटा आनी तो, मोगाच्या भाव भयणी न्हू, एके भाशेन भावार्थी जाता. आज, मोगाच्या भाव भयणी न्हू, देव आमकां आमी ह्या देवाच्या उतराचेर आमचो नियाळ करूंक, देवाच्या उतरांतल्यान मेळटा त्या देवाचो आमी अदीक आनी अदीक मोग करूंक, ह्या देवाक सोबता तसलें आमचें जिवीत आमी जिवंक आज आमकां उगडास करता, आमकां उलोवप करता. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां आनी ह्या पयल्या वाचपान मोगाच्या भाव भयणीलो सामुएल प्रवादाच्या पुस्तकांत ती उतरां आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यांत. त्या दिसांनी देव चडसो मनशां लागीं उलयल्लो म्हूण आयकूंक येनासलें. दर्शणाय मनशाक देव दितालो म्हूण आयकूंक येनासलें. कित्याक काय? कित्याक त्या आदीं देव मोगाच्या भाव भयण्यानो आपले पोरचे लागीं सोबार भासांनी उलयतालो, आपले उतर तांकां परगट करतालो, तांचे सवे आपलो मोग दाखोवन करतालो. ती पातकां धारून कडसरल्यान तेन्ना तांकां तो शिटकायतालो. पूण लोक देवाचें उतर भेऱ्या कानार घेतालो, देवाचें उतर पाळिनासलेलो. ह्या खातीर घडये देव आपले पोरचे लागीं उलोवंक सोदिनासलेलो. एकलो फादर अशें म्हणटालो, आपलो बापूय खंय तांच्या घरांत आपल्या भुरग्यांक म्हणजे ह्या फादराच्या बाबा भयणांक तो वाडटा आसतना खंय जायते फावट अशें म्हणटालो, ह्या घरांत तूं सांग आनी तूं आयक, ह्या घरांत तूं सांग आनी तूं आयक, म्हणजे तूं कितें सांगता तें तूंच आयक. हे भाशेन घडये देवाक खंय दिसलें, तूं सांग तूं आयक, तूं सांग तूं आयक. देवान आपलें उतर आमी आयकूंक आनी आमच्या जिवितांत तें आमी पाळूंक आमकां आपयल्यांत. पूण जायते फावट मोगाचे भाव भयणीनो आमची गत अशी जाता, तूं सांग तूं आयक देवा, आमकां तें तूं सांगतात तें पडूंक ना. हेंच एलीच्या, एली हो मुखेल यादनीक आसलो, ताची खबर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. त्या मंदिरांत सामुएल भुरगो आसलो. हो भुरगो कसो जल्मल्लो तो आमी जाणा. एक मिलार कशी जाल्ली, ताचे आवयन ताका देवाच्या मंदिरांत देवाची भक्ती करूंक हाडून दवरलेलो, एली सोशी यादनिका सोशी हाडून दवरलेलो. देवाचें उतर मोगाचे भाव भयणीनो देवान एलीक आनी एली वरवीं ताच्या पुता वरवीं दुसऱ्या मनशांक दिवंक देवाची येवजण आसलोली. पूण एलीचे दोग पूत ऑफनी आनी फेनियास जांणी देवाच्या उतरा परमोणे देवाची भक्ती करूंक जाय आसली, ते कितें करतात काय? ते देवाक जाय ते भाशेन भक्ती करिनात. लोकांना हाडलेलीं दाणां तांणी पयलीं देवाक भेटोवंक जाय आसली आनी उपरांत तांतले थोडे आपल्याक धरूंक जाय आसली. पूण ते कितें करताले काय? ते यादनीक आसले, पूण ते कितें करताले, ते लोक जी दाणां हाडटाले ते आपूण व्हरताले, बरें बरें आपूण व्हरून आपूण खाताले, आपूण मौजा करताले. हे यादनीक एलीचे पूत हे दोगूय ह्या मंदिराची सेवा करतल्या उस्तुऱ्यांकूय एके भाशेन तांचे आड पातकां आदारताले. ह्या खातीर देव मोगाच्या भाव भयण्यानो रागार जालो तांचेर आनी देवान सामुएलाक आपयलो. सामुएलाक 3 फावटी ताणें उलो मारलो. सामुएलान पयलो देवाक एक भाशेन आयकूंक नासलेलो भुरगो तो वाडटालो तो. जेन्ना ताका सामुएल सामुएल म्हणून हो आवाज आयकूंक येता तेन्ना तो एलिशी धांवता आनी एलिशी वचून म्हणटा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन ताका आपोवंक नासलेलो, ताका देव आपयतालो. ह्याच खातीर एली ताका म्हणटा, तूं परतून हो आवाज तुका उलो मारता जाल्यार अशें म्हण, उलोय साहेबा, तुजो चाकोर आयकता. आनी अशेंच घडटा आनी सुर्वेसपूर सामुएला लागीं उलयता आनी सामुएलाक एक गूट कोडीत करता. आपली वागणूक एलियस एली आनी ताच्या पुतांची, एलीची वागणूक कसली आसली? एली जाणा आसलेलो आपले पूत देवाचें उतर आयकनात, वायट जिवीत जियेतात, पूण एली तांकां निठाय हाडिनासलेलो, तांकां करेक्ट करिनासलेलो. ते करतात तें करूंक तांकां एके भाशेन सोंपेपणान दितालो, तो तांचेर निशेध मारिनासलेलो. सामुएल देवाचें उतर आयकून, मोगाचे भाव भयण, जेवन देवान ताका कितें सांगलेलें तें सामुएलाक तो तो एलीक कोडीत करता. तो एलीक कोडीत करता आनीक एलीच्या आनीक ताच्या पुताच्या जिवितांत, मोगाच्या भाव भयणीनो, चुरचुऱ्याचें मरण येता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, देवाचें उतर आमकां सोबार भासांनी पावता. हें देवाचें उतर, मोगाचे भाव भयणीनो, आमच्या आपोवण्या प्रमाणे आमी जिव जिवीत जियोवंक आमकां सोबार भासांनी उस्कायता. हें देवाचें उतर, मोगाचे भाव भयणीनो, आमी जर तर वायट रस्त्यान चलता जाल्यार आमी सारक्या रस्त्यार येवंक आमकां सोबार भासांनी किंवा शीन शिटकायता. आमची भुरगीं वायट रस्त्यार वेतात जाल्यार तांकां बऱ्या रस्त्यार हाडूंक आमकां देवाचें उतर, मोगाच्या भावांनी भयण्यांनो, आपयता. पूण जायते फावट आमची वागणूक देवाच्या उतरा सोवे एली सारकी जाता. आमची भुरगीं वायट रस्त्यान जेतात म्हूण आमी पळयता, पूण तांच्या वायटाचेर, मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी निशेध मारिना. देवा, तूं सांगता तें तूंच आयक, म्हज्या भुरग्यांक हांव तुज्या उतरा प्रमाणे चलोवचो ना. मोगाच्या भावांनी भयण्यांनो, एलीन देवाचें उतर ताका पावलेलें तें आयकूंक ना, ताची बेपर्वा केली, देवाक अपमान केलो. ताच्या पुतांनी देवाचें उतर आयकूंक ना, देवाच्या उतराची बेपर्वा केली. पूण सामुएलान कितें केलें? देवाचें उतर ताका मेळटालें तें एक एक उतर ताणें बरे भाशेन सांबाळ्ळें अशें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. त्या उतरा प्रमाणे तो जियेलो. तो मोगाच्या भाव भयणो, इस्रायल पोर्जेचो व्हड फुडारी जालो. आशिर्वादीक ताणें आपलें जिवीत केलें. देवाच्या उतराक ताणें गवाय दिली. आमचो, मोगाच्या भाव भयणो, आयच्या शुवर्तमानान आमकां मेळ्ळलो आमचो सुमी जेजू कितें करता, ताच्या आख्खें जिवीत, आख्खा दिसा कितें घडलें तें आमी आयच्या शुवर्तमानांत आयकलां. जेजू देवस्थानांत प्रवचन करतालो. देवस्थानांत ताणें एका मनशा वेलो देवचार काडलेलो आनी देवस्थानांतलो तो उपरांत, मोगाच्या भाव भयणो, भायर सरता आनी कितलें हॅक्टीक ताचें जिवीत, कितलें बीज ताचें जिवीत. तो सिमाव पेद्रूच्या घरा वेता. थंयसर सामू सिमाव पेद्रूची सासू जोरान भाजताली ती तो पळयता, तेचेर हात दवरता, जोर तिचो काडून उडयता. जेजू तिका बरी करता, इतली बरी करता की ती सारकीच बरी जावन तांचो परामर्श करूंक लागता. त्या काळार, मोगाचे भाव भयणीनो, एंटीबायोटिक्स बी तसलीं वखदां नासलीं. कितलो जोर तिका आयलो तो आमी नकळो, पूण जेजूच्या करण्यांतल्यान जेजू दाकोड करूंक सोदता की आपूण जेन्ना आपल्याचेर पात येतल्यांक हात लायता, तांकां सारकोच बरो करता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजूचे आमी येवया, भावार्थान येवया, ताच्या उतराचेर भावार्थ धरून येवया आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमकां दिता ती आत्मीक आनी कुडीची पेखवणी आमी घेवया. त्या उपरांत आमी कितें जालें तें जाणा. जायत्या लोकांक जेजूशी हाडलो. जेजू थंयसर सिमांव पेद्रुगेर आसा म्हूण खबर सगल्याक जाली. जायतो लोक, मोगाच्या भाव भयणीनो, आपले पिडेन भावा भयणांक, घरच्यांक, इश्टा मित्रांक घेवन आयलो. सुर्या पडलेलो. त्या सुर्या पडच्या आदीं कांयच करूंक जायनासलें, कित्याक तो सोनवार आसलो, साबात आसलो. मागीर कितें घडटा काय, जेजू सुर्या पडल्या उपरांत जो लोक ताजे सरचे आयलेलो त्या लोकांक देवाचें उतर परगट्टा आनी सगल्यांक तो बरी करून परतून धाडटा. कितलो वेळ जेजूक जालोलो तो आमी नकळो. त्या उपरांत मोगाचे भाव भयण, एकलोच वचून देवा लागीं उलयता, बापा लागीं उलयता, मागणें करता. आनी मागणें करता आसतना शीस ताका मेळूंक येतात. तेन्ना शिसा शीस ताका सांगतात, लोक तुका रावता. देवाचें उतर आयकूंक लोक रावतालो, लोक देवाच्या उतराक थानयलेलो. पूण जेजू ताका कितें सांगता? हांवें दुसरे कडेन वचून देवाचें उतर परगट करूंक जाय. देवाचें राज दुसरे कडेनूय आमी विस्तारूंक जाय. देवाच्या आत्म्या प्रमाणे तो दुसरे सुवातेर वेता, देवाचें उतर परगटूंक वेता. मोगाच्या भावांनी भयणींनो, देवाच्या मोगाची चीट देवाचें उतर म्हूण आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां. खरेपणी ही देवाच्या मोगाची चीट आमकां. आमकां घडये ह्या संवसारांत कोणाच्यो चिटी येनात जायत, मोगाचे चिटी सोड. पूण मोगाचे भाव भयणी, देवाचें उतर जावन आसा आमकां एक देवाच्या मोगाची चीट. देवान मोगानूच आमचे खातीर दवरलेली चीट. जर तर आमी देवाचो मोग करता जाल्यार, मोगाचे भाव भयणी, देवाची चीट आमी मोगान वाचतले. हांव देवाचे चिडीन जें कितें मोगानूच देवान आमचे खातीर बरयलेलें आसा, त्या प्रमाणे आमचें जिवीत जातलें. आनी देवाचो मोग आमी खरेपणी करता जाल्यार, मोगाचे भाव भयणीनो, भाग्यवंत जुजे वाजा भाशेन आमचें जिवीत आमी करतले. हांव जो जेजू आमकां मेळ्ळा, जे देवाक आमी भेटल्या, जे देवाचो आमी मोग करता, जे देवाच्या आमी मोगान पडल्या, ताची बरी खबर, ताचें शुभ वर्तमान आमी दुसऱ्यांकूय वांटले हांव. कित्याक जें कितें बरें आसा तें आमी दुसऱ्यांक वांटूंकूच जाय. जें कितें आमच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटा तें आमी दुसऱ्यांक वांटूंक जाय. जें कितें आमच्या जिवितांत जिवीत दिता, आमचें जिवीत एके भाशेन रोसाळ करता, पोरजोळीत करता, तें आमी दुसऱ्यांक वांटूंक जाय. आनी देवाच्या उतरांतल्यान, मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमकां सोडवण भासायता, ती आमी दुसऱ्या मनशांकूय पावोवंक जाय. आज, मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या पवित्र मंदिरांत, हे पवित्र सुवातीर विधवां खातीर, अनाथ भुरग्यां खातीर, आमी गरिबां खातीर, आमी मायग्रंट्स, आमची भुरगीं बाबा भयणां आसात तांचे खातीर आनी आमचे संस्कृताये खातीरूय, मोगाच्या भाव भयणांनी, मागता. जर आमकां देवाचो मोग आसा, जर तर आमी पवित्र पुस्तक वाचता जाल्यार, मोगाच्या भावा भयणांनो, जें कितें आमी सत मानता तें आमी दुसऱ्यांक वांटूंक जाय. We have to demonstrate it through our actions. We have to demonstrate it through our actions. म्हणजे कितें काय, देव कुसव्यांत आसलेल्या भुरग्याचो एके भाशेन आकार करता. God forms each and every one of us. God forms in our mother's womb each and every child. मोगाचे भाव भयणीनो, देवाचे आकारणी करतलो देव आमकां म्हणटा, protect this child. तो गरीब भुरगो म्हणजे ताका कांयच, आवयच्या कुसव्यांत ताका कांयच एके भाशेन रायट्स नात कशें लोक समजता. म्हजो भुरगो तो, म्हजें भुरगें तें आवयच्या कुसव्यान आसता. Protect the child. ते प्रोटेक्ट करूंक दुसऱ्यांक आदार दियात, तांचे आड वचूं नाकात. भुरगीं आसात, ऑर्फन्स आसात, गरीब आसात, तांचे सवे, मोगाचे भाव भयणी, मोग दाखोवंक, तांकां पावोवंक देवाचे उतराचो आमकां उगडास करता. आज आमचे मदें कितलीं पोरकी भावां भयणां आसात. तांचे मदें जायतीं, मोगाचे भाव भयणीनो, सारकीं लाचार जालेलीं आसात. ह्या पोरक्या मनशांक जायते पावट आमी अपमान करता, तांची किकोंत करता. तांकां, मोगाच्या भाव भयणांनो, वायट उतरांनी आमी पाचारता. We offend them. तांकांय भावनां आसात, तांकां दुखता. They have feelings, they feel sad. मनशां आपल्याक मनीसपणाचो दर्जो दिनात, आपल्याक मान दिनात, आपल्याकूच मान करता, देखून तांकांय दुखता. तांचे सवे मोगाचे भाव भयणीनो दयाळाय दाखोवया. देव आमकां आपल्या पुस्तकांत अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तकांत अशें म्हणटा, I love the migrants, you have to love them. हो एक जावन आसा मोगाचे भाव भयणीनो कमांडमेंट आमकां, देवाची आज्ञा आमकां. हांव तांचो मोग करता, तुमी तांचो मोग करात. देवाचें उतर मोगाचे भाव भयणीनो आयज आमकां हो संदेश दिता. देवाचें उतर मोगाचे भाव भयणीनो आमचे मदें गरीब जी कोण विधवा आसात तांचे सवे आमी उदारपण दाखोवंक, तांच्या गरजांनी पावंक, अदीक करून जी जाणटी जालेली आसात, घरांनी एकटी रावतात, कोणाचोच आदार नासून रावतात, तांचे सवे ह्या विधवा सवे आमी दयाळ जावंक मोगाचे भाव भयणीनो देवाचें उतर आमकां उगडास करता. Let us translate the word that God addresses to us, that God speaks to us through our actions. मोगाचे भाव भयणीनो देवाचें उतर आमच्या करण्यांतल्यान आमी की भाशेन आंग दिवन दुसऱ्यांक ताचो फोड दिवंक वावरुया. बागेवन जुये वाजान अशें केलें, जुये वाजा भाशेन आमी अशें करुया. ही कृपा देवाचे आशिर्वाद आमकां सगल्यांक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. मोगाळ बाबा भयणांनो सगळीं उबी रावया आनी देवाचे उतर आमी आयकलां त्याच उतराच्या भावार्थान आमची थोडीशी मागणी दुनिया देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या ओत्मीक गवल्यांनी आपल्या जिवितांत शुभवर्तमानाक पयलो वयलो जागो दिवन मुनियारपणांत त्याच शुभवर्तमानाची स्फूर्ती घेवंक आपुणूच पयले क्रिस्ताचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची खाकलूत कर. आमचे राजकारभार चलयत्यांनी शुभवर्तमानाचे तत्वा प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळून देवाचे खुशे प्रमाणे पोजेचे उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची खाकलूत कर. आमी सगल्यांनी देवाचें उतर भावार्थान मानून घेवंक, त्या प्रमाणे जिवंक, दिसाच्या दिसा देवाची खुशी आमी करूंक वावरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची खाकलूत कर. जिवितांत कोश्ट, त्रास, निराशीपण, पिडा येता तेन्ना आमी आमचो भावार्थ देवाचेर दवरूंक आनी भावार्थान देवाचें उतर वाचून आनी तें नियाळूंक देवाची खुशी जिवितांत आमी वळखूंक आनी भावार्थान जिविताच्या कोश्टांक फुडो करूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची खाकलूत कर. आयज खेरीत भाशेन आमचे डिओसेजीच्या सोमेस्त विद्वां पासत, अनाथां पासत, जाणटे वावराडे पासत आनी गोंयचे संस्कृती पासत वावुरतल्यांक आयज मिसा भेटेंत वांटो घेतल्या सियोले आनी पणजे वावरादांतल्या भावा भयण्यां पासत मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची खाकलूत कर. भोव मोगाळ बापा, खालदेखीन तुज्या मुखार आमी दवरलेली मागणी तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या काळजांनी आमची खासगी इंतेसांव आसात, आमच्यो गरजो आसात, तांचेरूय तुजी दयाळ नदर घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. ही आमी मागणें करता बापा तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया देवा उतर आमी घेतलां. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला जबाब जावपी जिविताचो मोगान केली भेटवणेचो बापा तुजें उतर मानता मोगान तुका जिवीत ओंपता बापा तुजें उतर मानता मोगान तुका जिवीत ओंपता. हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या राखक्या पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सन जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गींचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी हीं देणीं भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराथाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधरा आनी सासनांच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व ठांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुनयावंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गाजयता. Povit, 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 Domarazzo sorvesporto, Sorgani Sosar बोल्ल्यात तुज्या वैभवा, सुर्गी तुका सोय सर्वेस्पोराची नांवी येता ताका सोय उत्सर्गे तुका सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीं देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घटपूर घटुया. जेजू, आमी उंडो खाता आनी एकाशिल्ले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवालेसो आमी तुजे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आमी सांद वांडो घेतल्या तुज्या पुतान धुवांची दया कर म्हूण आमी मागता. सगल्या आमच्या गरजांची दया कर. अंकवार मारिये देवाचे माई सांगती, तिच्या पोथी भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत सुसे फास, भाग्यवंत दोरम दुता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेधार बापा, सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. बाप आमचो मोग करता. ह्या बापान आमच्या मोगा खातीर आपल्या पुताक आमचे खातीर मनीस जावन जियोवंक ह्या संवसारान धाडलो. ह्या बापाच्या पुतान जेजून आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आमचे खातीर खुर्सार मरून आमकां आपल्या बापाची मोगाची भुरगीं करून घेतली, पवित्र आमकां केली, सुर्गींचे एरदेरी आमकां केली. ह्याच बापान आमकां दिल्ल्या आपल्या मोगाच्या उतरांतल्यान ह्या देवाचें आमचें जिवीत आमचें करूंक आनी हें जिवीत आमी दुसऱ्यांकूय वांटूंक जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाची कृपा आमकां मागुया. आमच्या बापा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवूं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थळ्ळींत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वोटांत सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली, आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली, आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली, आमकां शांती दी. संवसाराचें पाप काडटली देवाची शेळी आमचो मोग करतली, आमच्या मोगा खातीर आपल्याच जिवाचें समर्पण केल्ली, खुर्सार मेलेली, पूण मेलेल्यांतली पुनर्जीवन जावन सासनाच्या सासनांक जिवी आसा ती देवाची शेळी. आमी सासनाच्या सासनांक ताचे बरोबर जिवी आसूंक आपली कूड आनी रोगत आमकां वांट्टा ती आपलें जिवे उतर आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालूंक आमकां उस्कायता ती. तेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती आमी सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू. कातोलीक धर्मान बाप्तिज्माचो संस्कार घेतला फकत ताणेंच कोमन्यांव घेवंक फुडें सरचें. जेजूची कूड आमच्या काळजान शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया, म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, संत जुझे वासाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोसान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडो. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. एपुरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावां भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्धमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूची नावी. संतवारीच्या रेतुराच्या नांवान आमी केरीत भाशेन दिनवासता आमचे मदें येवन आयच्या आमच्या केरीत याज्ञिकान डोनाथो रॉड्रिगीस रायतूरचे सिमनारीचो रेतूर तो ताणें आपल्या कामान बुडलेलो आसतना लेगून आमचे मदेगात येवन देवाचो संदेश देवाच्या उतराची मोडणी आमकां भेट केली आनी मिसाची भेट भेटयल्ल्या पासत ताका आमी दिनवासता. कांय कळोवण्यो ह्या जाग्या विशीं आनी कांय कळोवण्यो ह्या आयच्या खेरीत समारंभणी आनी फुडल्या जातल्या समारंभण्या विशीं. नव्यानाच्या दिसांनी आमची मिसां हे परी सकाळीं 6, 7:30, 9:15 हें रोमारीचें मीस. ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेन. सांजे 4 वाजता हेंय मीस रोमारीचें मीस. 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. आयतारा दिसा नोव्हेंनाच्या दिसांनी ल्हानसो बदल केलोलो आसा ताची नोंद तुमी घेवची. 14 वेर सकाळीं आमची मिसां आयतारा दीस 5, 6:15 आनी 7:30. त्या उपरांत आमची मिसां सदांचे भाशेन जातली. खेरीत भाशेन 14 वेर 9:15 मीस जाल्या उपरांत हो त्या मिसाक खेरीत जाणट्यां आनी पिडेवंतां पासत आमी मागता. आमच्या जाणट्यांक आनी दुयेंतींक आमी खेरीत तेल आमी लायतले म्हणटकूच तांकां बेगीनच तुमी हाडून फुडली बसका तांकां तुमी भरची. मीस सोंपल्या उपरांत कॅन्टीन आसा थंय आमकां पेज कांजी आमकां मेळटली. उगडास करून साद्या चालत्या जिविताचो भाग्यवंत जुजेबाजाचो ताचो उगडास करून 14 वेर आयतारा दीस हिंदी भाशेन मीस जातलें 10:45 वाजता. दोबाजीक परबे दिसा 16 वेर आमची मिसांची बांदावळ हे परी सकाळीं 5, 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक परबेचें मीस 10 वाजता. हें मीस भेटोवंक आमच्या मदकात 5 बिशप आसतले. मिसाची भेट भेटोवंक मेन सेलेब्रंट आसतलो बिशप थियोदोर मास्करेन आमचो कार्दियाल बिशप आनी आनीक 3 बिशप आसतले. त्या उपरांत बागेवन जुजेवादाचे ओरातोरीच्या कुडान मीस जातलें दनपारचें 12 वाजता. सांजे 4 वाजता कोंकणी भाशेन हांगासर मीस आनी 5:30 मीस इंग्लीश भाशेन हांगाच आसतली. ह्या जाग्या विशीं कांय सवलती हो दीस आमी नोव्यानाक येता तो ओर हे फुडले दीस आमी कुमसार जावपाक फुडें सरूंक जाय. आमी खेरीत पाद्री मार्कार केल्ले आसात कुमसारा पासत कुमसार तुमी जावचें जिवीत आमचें न्हू सरचें. तेच भाशेन मिसांत येवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक आमकां जाता. देणगी डोनेशन जावं नोव्हेंनाच्या दिसांनी वा फेस्ताच्या आदाराक परबेक तुमी डोनेशन दिवपाक जाता. आमच्या स्टॉलान धर्मीक वस्तू आमकां मेवतात. बागेवन जुजेवादाचो वर्सावळीचो कॅलेंडर जो तुमी खोशे मनान घेतात तो आमकां मेवता विक्रेक. तेच भाशेन मागण्याचो जेलो हेंय पुस्तक आमकां हांगासर आनी सांतवारीनूय आमकां मेवता. फर्स्ट एड सेल हाची गरज आसा जाल्यार ताचो आदार आमी घेवचो. तशेंच पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, फेरी हें आमकां आमचे फायद्याक आसा. तेच भाशेन सेंट जोजफ वाज कॅन्टीन आमचे सेवेक आसा. नोव्हेंनाच्या दिसांनी ते परबे दिसा पर्यंत बागेवन जुजेवादाची सांतवार सांकवाडे लोकांक उक्ती आसतली. सकाळीं 7:30 ते 1 वाजो पर्यंत आनी सांजे 3 ते 7 वाजो पर्यंत. फाल्यांच्या दिसाक ओ फुडल्या दिसांनी कोणूय सुरवातेचीं उतरां वाचपां बाबार्थाचें मागणें करूंक सोदतात तांणी आदी फुडेंच आदल्या दिसा हो मिसांनी साक्रिस्तीन येवन सिस्तेरींक मेळचें. तुमच्या वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. सांडलोली वस्त कोणाकूय कोणाची मेळ्ळी जाल्यार आमकां गमोवचें. युट्युबाचेर सगळीं मिसां आमकां हीं पळोवंक मेवतात. पूण खेरीत भाशेन 9:15 आनी 4 वाजता CCR TV live आमकां पळोवंक दिता. आमचे वॉलंटियर्स आमकां सांगतात आनी सुचयतात तें तांचें आमी आयकुचें. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पोतविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूच्याच नांवान देवाच्या मोगान आनी एकामेकाच्या मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां आमी बागेवन जुजेवाजाचे नोवेनाचे मागणें कोत्तले. उपकार करून तुमी म्हजे बरोबर म्हणचें. मोगाला बापा तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी ओंपलें. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका भाग्यवंत जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तीन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्याकाल आपल्या आख्खें जिवीत बऱ्यो करण्यो केल्यो. आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्योतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका साथ म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. वोगीच रावन गरजां खातीर मागचें हें आमी मागणें आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गीत गायन करुया. जुजेवाजा आमच्या भावा.